सम्मेश्लोकानो देवात्माखानाः सर्वै पुरुषानो याविघ्नवारा ओचोलमोकाची ताची तिरकोशी दयाळांचो देव सासनां विश्वासी बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमयाचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळसंधान दुखदोर तेल्यान बोगसोने दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्यांका कूत कोर सोम्यांका कूत कोर तूं फात्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कूत कोर क्रिस्ताका कूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांका कूत कोर सोम्यांका कूत कोर. सोडपूत विदा देव आमची खातर करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थना. सोडपूत वेदांत देवा आमच्या बापा तुजी जाणवाय आनी तुजो मोग नियाळून तुजी खोशी आमी जाणो जावन पावूं. हे पोरी उतरांनी तशें कुरण्यांनी तुका मानता तेंच करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोमयाक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. मागीर जाकोबाचे चिटी वेले वाचो. भाव भयणीनो आतां तुमकां गिरेस्तांक सांगता तुमचेर येवचे आसात त्या हाल उपद्र्यांक लागून विलापांनी रुळोन करात. तुमच्यो गिरेस्कायो कुसल्यात आनी तुमची नेसनां सांच्यान केल्यात. तुमच्या भांगराक आनी रुप्याक कोलम लागल्या आनी ही तांची कोलम तुमचेर आड गोवाय दितली आनी उज्या पोडी तुमचे मांस खातली. सोंपूंक पावल्यार तसल्या निमाण्या दिसांक तुमी गिरेस्तायो पुंचायल्यात. तुमच्या शेतांची लुवणी केल्या त्या वावरड्यांक तुमी दिवंक ना ती मोजुरी आतां तुमचेर आड बोब मारता आनी तांच्या हाल उवेलींचो साद दोळबारांच्या सर्वेस्पोराच्या कानार पडला. ह्या संवसारान तुमचें जिवीत कामसाराचें आनी सुखसुखाचें जालां. पिडापीट घेवन तुमी माटल्यान निरोपाद्याचेर फॉर्मण मारून तुमी ताका जिवेशी मारलो आनी ताणें तुमचेर आडबोल करूंक ना. देवाचें उतर हें जाबाब काळजान गरीब ती सुभागी स्वर्गींचें राज तांचें आनी एक फावट काळजान गरीब ती सुभागी स्वर्गींचें राज तांचें. पेड्याचेर पदवी चलयतात म्हूण जी कोण आपणाचेरूच पातयो नासात तांची कोट हीच. शेळया वरी तांकां लोटून दुखलून नरकान घालतले थंय मरण तांकां चोरवाक व्हरतले. जाबाब काळजान गरीब ती सुभागी स्वर्गींचें राज तांचें. सकयल पावतच तांची सुखी बळाय सोडटली आनी नरकान जातल्याक तांचें विराट. पूण प्रमाणीक मनशांक जैत मेळटलें. खरेंच देव म्हजो जीव नरकांतलो वाटायतलो
आनी म्हाका आपल्या गोपान घालतलो सभा काळजान करीत ती सुवागी सर्गींचे राज तांचे. Sorves porag soy soy, sorves porag soy soy. देवाचे उतर मानून घेयात, मनशाचे उतर कशें न्हय, बोगो देवाचे उतर कशें. Sorves porag soy soy, sorves porag soy soy. सर्वेस परतूंचे सवे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक मुळे हांव तुमकां खरें सांगता, तुमी क्रिस्ताचे भक्त म्हूण कोणीय तुमकां एक पात्रभूत उदक पिवंक दीत जाल्यार तांची मजुरी ताका अंतरची ना. पूण बावट दोत्तेल्या ह्या ल्हान भुरग्यांतल्या एकल्याक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडो ओडटा तसलें एक जाणट्याचें पाड ताच्या गळ्याक बांदून ताका दर्यान बुडयल्यार उदीक बरें जातें. आनी तुजो हात तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो कातरून उडय. दोन हात आसून येमकोणान पालो ना तसल्या उज्यान वेचे परस लुंडो जावन जिवितान भितर सोरल्यार तुका उदीक बरें. आनी तुजो पांय तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो कातर. दोन पांय आसून येमकोणान तुका उडयले परस तोंटो जावन सासणाच्या जिवितान भितर सोरल्यार तुका उदीक बरें. आनी तुजो दोळो तुका पातकाचो सोयीक जायत बी तो उमटून भायर उडय. दोन दोळे आसून येमकोणान तुका उडयले परस एक दोळो नासतना देवाच्या राज्यान भितर सरून तुका अदीक बरें. थंय येमकोणान ताचे किडे मरून मरना आनी उजो केदींच केन्नाच पावना. तो जण मनशाक देव उज्यान मिटायतलो. मीठ बरें पूण मिठूच तर ओयणी जालें ताका कशी रूच दिवची. तुमचे भितर मीठ आसूं दी आनी एकामेका लागीं शांती वचून दी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जाकोब गिरेस्तान म्हणटा, तुमच्या शेतांची लुवणी केल्या त्या वावरण्यांक तुमी मजुरी दिवंक ना. दुसरें तांकां म्हणटा, ह्या संवसारान तुमचें जिवीत कामचाराचें आनी सुस्त सुखाचें जालां. आनी शेकीन तांकां म्हणटा, निरोपवाद्याचेर फर्मोण मारून तुमी ताका दिवेसी मारलो. पळय मोगाळ भाव भयणीनो, ही सगळीं पातकां गिरेस्तांचींच न्हय, आमी पातकां आदारल्यान आमी सगळीं आमी पातकां पयस करूंक प्रयत्न करीत रावूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता, बावट दोत्तेल्या ल्हान भुरग्यांक कोणूच वायट देख दीत जाल्यार गाडू ओडटा तसलें तांचें पाड ताच्या गळ्याक बांदून ताका दोरयान बुडयलो जाल्यार उदीक बरें. एकाच उतरान पातकाचे सोयेक आमी पयस करूंक जाय. हें सगळें करूंक पागवडी करून पातकाचे सोयेक पयस करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रुचलारा उदारपणानो ओडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला तो सातोरो जिविताचो उंडो. सासना देवाक सोय, सासना देवाक सोय. सर्वेस्परा
सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांना सोरोबेतोय थांव नाकवालिंगीला मुनच्या मावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनां देवाक सोय सासना सासनां देवाक सोय. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पोत भितारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पराक तुका फावो तो मान दिवंक शकले. पवित्र रितीन आमी वांटो घेता तुज्या नांवाचे मोहिमेक जेसूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या तांचे वरवीं सासणाचें सूख आमकां लाबय हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोत भितर आनी सासणाच्या देवाक सतकाळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं दुयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सोयगीचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dalbaranso sorbes portum, sorgani संसार भरल्यात तुझ्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय. बाबा खरोच न्हू पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून निमणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोबोट आपलेच कुशेन खोश मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर उंची. पेसपरींच्या वंशातूच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खालस. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोट पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bhavataco good purgotuya Jesu melo Jesu jivan sala Jesu novyan yetolo Jesu novyan yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी अजिविताचो उंडो आनी इस्सोदमणेची काल्स तुका समर्पीत हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतल्या आमा सोमेस्तान पविता आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेच परात आखे पृथ्वीचेर विस्तार नुळे तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापाक, ऑसवर्ल्ड आमच्या गोंगडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोव. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पोरसोलीक मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाद मारये देवाचे मायरी सांगाती, बागेवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवन धरून दुता आनी सतकाळी तुका मनवले आमच्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू तांणी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोदमंडळाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिव्योन म्हणया. आमच्या बापा सोडणीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सदां जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची हक्कां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंदाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भगवानशानो प्रेरता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पार्थांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक आसवडची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तिच्या धरून दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिसपाक आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे भाग काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे भाग काडटोले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे भाग काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोडणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सुट्टी आनी खास हारिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यान तशेंच कुडी भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें भाग काडटा ती शेळयेचें जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये.
Solvinchara Sankere Ce bon vorne festace Raskuracha lognace Raskuracha lognace Solvinchara Sankere Ce bon vorne festace Raskuracha lognace Raskuracha lognace Angvostrangalun novi Rasachachaunang sogli Bosuyada dos poni Bosuyada dos poni Angvostrangalun novi Rasachachaunang sogli Bosuyada dos poni Bosuyada dos poni Sorpodvedala anika kutkara देवा तू समोग सगळे रुचणे आणि सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांनी कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेली बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता हांकां ओतमीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया विस्वाशी देवा आमच्या बापा जेसूच्या कुडी रोगताचें जेवण आमकां वाडून सर्गेचें सूख तूं आमकां बासायताय ही तुजी बासावणी बेगीन शार्ती पावय म्हूण आमी मागता जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं सर्वोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा तुज्या हातान जी प्राण मोसो तुंच मोसो आसरो जिणेक मोचे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो पाकी रोचणे तू चोलयताय तूच मोसो राजा कृपा काकूर उपोट बांधताय देवीक जिवितान बोरताय जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारोख तू आत्म्याचो गोवर सोडवणेचो जेसू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो तारोक तू आत्म्याचो गोवर सोडवणेचो मगळ बाब आणि देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव आमेन.